नमस्कार. माझे नाव ईशा कामत मळेकर आणि हांव पीपल्स हायस्कुलाचे 9वीचे विद्यार्थी. आज हांव आमची म्हादय आमची आवड ह्या विशयाचेर उलयतलें. आमच्या गोंयांत अशें म्हणणें आसा की म्हादय न्हय ही आमची आवय. कित्याक तर जशी एक आवय आपल्या भुरग्याक जल्म दिता आनी व्हड जाया वचून ताका सांबाळटा, तशीच ही न्हंय आमकां सगळ्या गोंयकारांक सांबाळटा. मुखेल म्हणजे ही न्हंय आमकां पिवपाचें उदक दिता, शेतां कामां खातीर उदक दिता. खुबशे उदकान रावपी आनी वाडपी जीव आमकां ह्या न्हंयेन पळोवपाक मेळटा. ते सोडून ही न्हंय कांयशे जनावरांक पिवपाचें उदक दिवन जितें दवरता आनी खुबशी वनस्पत ह्या न्हंयेच्या उदकाचेर निर्भर आसा. 2002 ह्या वर्साच्यान कर्नाटक सरकारान ह्या म्हादय न्हंयचेर खालसा बांदोडी नाला ह्या नांवाचें एक धरण बांदपाक जाय. पूण हें धरण बांदलें जाल्यार गोंयाचेर परिणाम सामको भयानक जातलो. तांकां हें धरण बांदपाक जाय कित्याक की तांकां तांच्याच जिल्ल्यांनी बेळगांव, गडक, बगलकोट ह्या जिल्ल्यांनी उदक मेळपाक जाय शेतां कामां खातीर आनी पिवपा खातीर सुद्दां. पूण हाचो परिणाम जो गोंयाचेर जातलो ताची आमी आशा सुद्दां करपाक शकना. मुखेल म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक पिवपाचें उदक मेळचें ना. पिवपाचें उदक लेगीत आमकां दुसऱ्या राज्यां कडल्यान मागून घेवचें पडटलें. शेतां कामां खातीर उदक उरचें ना. जे जीव ह्या उदकान रावताले आनी वाडटाले तांची सगळी जातूच नश्ट जातली. जी जनावरां हें उदक पिवन जिती उरतालीं ती सगळी मरतलीं आनी जे वनस्पत ह्या उदकाचेर निर्भर आसली ती सुद्दां नश्ट जातली. ते सोडून हाचो परिणाम आमच्या पर्यटन स्थळांचेर सुद्दां पडटलो. कित्याक तर हांगा जी जनावरां आसा आनी वनस्पत आसा ती पुराय तरेन ह्या उदकाचेर निर्भर आसा आनी जर हें उदक नासतलें जाल्यार तें कांयच उरचें ना. ह्या खातीर आमी म्हादय वाचोवपाचें सामकें गरजेचें. ह्याच विशयाचेर 2002च्यान 2022 पर्यंत न्यायालयीन खटलो चलिल्लो आनी 30 डिसेंबर 2022 ह्या दिसा कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्री आयोजीत केले विधानसभेत की तांकां खालसा बांदोडी नाला ही धरण बांदपाची प्रमाणपत्र मेळ्ळें. पूण हाचो परिणाम गोंयाचेर इतलो वायट जातलो हें चिंतून आमच्या गोंयकारांनी, गोंय सरकारान आनी भारतीय लोकांनी तरेतरेचे विरोध सुरू केले आनी तेन्नाच्यान हे विरोध चालूच आसा. आमची म्हादय न्हंय ही आमकां सामकी गरजेची. हाचे शिवाय आमकां गोंयकारांक जगपाक मेळचें ना. ही म्हादय न्हंय जी गोंयांत जितली व्हांवता तितलें उदक गोंयांत येवपाचें सामकें गरजेचें आनी जर तें येवना जाल्यार आमी रावपाक पावची ना. म्हणून आमी जात पात धर्म राजकीय तक्रार हे सगळें सोडून फुडें येवपाक जाय, एकजूट जावपाक जाय. आनी जर हें सगळें जालें जाल्यार आमचें ध्येय साकार जावपाक चड काळ लागचो ना. म्हूण आमी सगळीं फुडें येवया आनी झगडया आमच्या म्हादय खातीर, आमच्या आवय खातीर. धन्यवाद. नमस्कार. माझे नाव अंशा अजित नाईक. हांव निराकार स्कूल माशा जावन आयलां. हांव 7वेक शिकता. आयज हांव म्हादयचेर उलोवपाक आयलां तुमच्या वांगडा. कर्नाटकाच्या सीमावर्ती गांवांत जल्मली म्हादय पश्चिम घाटांतल्या नाचत वागत गोंयांत पावली आनी गोंयांत येतकच ती आनिकूय सुंदर दिसूंक लागली. म्हादय सकस माती, स्वच्छ हवा, स्वच्छ उदकान कृतार्थ आशिल्लें. म्हादय गोंयचें इझील गोंय आनी कर्नाटक राज्यां मदीं कोड सांडपाक कारण थारलें. खरें म्हणल्यार ज्या म्हादयचेर आमी आयज उलयतात तिचो उगम विस्तार खंय मेरेन खबर आसा तुमकां? कर्नाटकाच्या 51 गांवांत जल्माक आयिल्ली म्हादय गोंयच्या राजधानीची तान दाखोवपी मांडवी. ह्या म्हादयचो जल्म कर्नाटकाच्या बेळगांव जिल्ल्यांतल्या खानापूर तालुक्यात वशिल्ल्या देगांव ह्या गांवांत जाता. हो गांव अस्तंत घाटांत कर्नाटकाच्या भीमगड वन्यजीव अभयारण्यांत जाता. 1980चो रानराखण कायदो आनी 1972चो वन्यजीव संरक्षण कायदो मोडून कर्नाटकान गोंयाच्या वाटेन येतालें तें उदक
म्हादेच्या उपन्यायाचे उदक घोडा वाचोपर्यंत चालीक लायलो जाल्यार ताचो थेट फटको बसतलो तो म्हणल्यार सत्तरी तालुक्याचेर. सत्तरी तालुक्यांतली शेतां भाटां कुळागरांचेर भोंवळ येवपाची भिरांत आसा. जलसंसाधन मंत्रालयान मेजिल्ल्या प्रमाणात म्हादयेक 188 टीएमसी उदक आसा. लवादान वांटणी करून गोंयांत 24 टीएमसी, महाराष्ट्रात 1.33 टीएमसी आणि कर्नाटकात 1.5 टीएमसी उदक वापरपाची मेकळीक दिल्या. त्या भायर कर्नाटकाक अदीक 8.5 टीएमसी उदक वीज निर्माण करपाक खातीर दिल्या. ही सगळी वांटणी केंद्र सरकारान करून दिली आसतनाय म्हादयच्या हो प्रश्न आज कित्याक उपसरलो? सध्याच्या परिस्थितीत गोंय राज्यात दर दिसा 101 एमएलडी उदकाचो उणाव आसता. 383 एमएलडी उदक जाय जाल्यार गोंय राज्याक दर दिसा 283 एमएलडी उदक दिवप शक्य जाता. भारताच्या सोबीतकाय नटिल्ल्या त्या ल्हानशा गोंय राज्याच्या जीवनदैनीचेर आज एक व्हड संकट कोसळ्ळें. एके वाटेन महाराष्ट्र तर दुसऱ्या वाटेन कर्नाटक. अस्तंत घाट व अस्तंत डोंगरामाळ ही संवसारांतली सगळ्यात गिरेस्तशी डोंगरामाळ. जैवविविधतायेचो हॉटस्पॉट म्हूण फामाद आशिल्ली ही डोंगरामाळ कितल्याशा झाडां-पेडां, जनावरां, थळाव्यांक स्थलांतर करता. सुकण्या चावण्यांक तशेंच हेर मोनजाती ओलाशिरो दिला. म्हादयच्या उदकाची पातळी कमी जाली जाल्यार न्हंयचो खारसाण वाडटलो. वाडट्या खारसाणीचो परिणाम जातलो तो समुद्रजीव, रानजीव आनी थेट पर्याय गोंयच्या लोकजिणेचेर. गोंयकार उदकाक पालिशें जातले. कर्नाटकाक बेन्नीवाडा न्हंय म्हादयपेक्षा जवळ जवळ 3 पट व्हड आसा. कचरो आनी प्लास्टीक उडोवन त्या न्हंयत पावसाच्या दिसांनी व्हाळ येता. जर कर्नाटकाच्या लोकांनी चिंतले की आमी ती न्हंय निवळ करतली, त्या न्हंयचें उदक पिवपाक वापरतले जाल्यार तें शक्य आसा. ताचो पयलो फायदो म्हणल्यार त्या न्हंयत पावसाच्या दिसांनी व्हाळ येवचो आनी दुसरें म्हणल्यार हुबळी, धारवाड ह्या वाठाराच्या लोकांक पिवपाक उदक मेळटलें आनी म्हादयचे न्हंयचें उदक आडपाचो प्रश्न सुटचो ना. न्हंयच्या देगेर आशिल्ल्या गांवांतल्या वेगवेगळ्या सुमारे 500 गांवकऱ्यांनी उपक्रमांत भाग घेवन आपली मनातली भावना प्रतिमांतल्यान मांडली. सामान्य लोकांच्या दोळ्यांतल्यान म्हादयच्या आनी उपन्हंयेकडेन पळोवपाचो हो यत्न आशिल्लो. राजकारण कुशीक घेवन राज्यांतल्या फुडाऱ्यांनी तशेंच कार्यकर्त्यांनी म्हादय वाचोवपाक एकवट दाखयलो जाल्यारूच हें शक्य आसा. एक मात खरें, म्हादयच्या प्रकरणात उटिल्ल्या गडबडीत कितल्याशा सामान्य लोकांची परिस्थिती स्पश्टपणान दिसून आयल्या. म्हादयच्या उदकार उटिल्ल्या वादळात कितलेशे लोक आसात जे समस्येकडे विचारपूर्वक पळयतात. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ह्या प्रश्नाचो उत्तर सोदतात. हो सगळो यत्न कित्याक लागून करतात खबर आसा तुमकां? हो सगळो यत्न म्हादयचो प्रवाह तसोच चालू उरचो हाका लागून. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव श्रीजा आनी तुमकां सगळ्यांक म्हादयच्या ह्या उगड्या सुवाळ्याक येवकार दिता. काल आमच्या इश्टाची आवय भायर पडली. तो आवय म्हळ्यार बसून रडटना हांवें आयकलें. आवय बरी ना ही खबर ताका पळयली, पूण आयज फाल्यां पूण येवपाचो म्हणून. आयज बद्द वळणाक पावलो. दिसता पडलें येता रडें अशी म्हण आसा. आतां खरें कितें ताचें ताकाच खबर. मनशाचो आनीक एक स्वभाव म्हूण आसा. मेले उपरांत ताचे गुण गावले. तो इतलो बरो, ती तितली बरी, तिचे स्वभावाय बरे म्हाका अशें गरजेक पावलें. कितें आधार दिलो ताणें म्हाका, कितें कितें आयकचें पडटा. वेगवेगळ्या तरांनी दुख्ख व्यक्त करपी कलाकारांक पळोवपाक मेळटा. आतां तुमी म्हणटले, ह्या वर्गाची शेरवां कित्याक सांगता? सांगचें पडटा. कारण जेन्ना आमची म्हादय बाई जिती आशिल्ली तेन्ना कोणाकूच तिचें म्हत्व कळना. आनी आयज मरणाचे धडे पावतकच आपलो कलाकाराक म्हणून आयला. आसूं, देर आये पण दुरुस्त आये. इश्टानो, गोंय हें सुकुल्लें राज्य. म्हादय आनी जुवारी ह्यो गोंयच्यो 2 मुखेल न्हंयो. ह्या न्हंयांच्या वेगवेगळे गोंय चलता. पिळग्या पिळग्यांसावन आमचे गोंयची संस्कृती ह्या न्हंयांचेर चलता.
म्हादय ही आमच्या गोंयची जीवनदायिनी अशें म्हणल्यार अतिशय जावचें ना. कर्नाटक राज्यांतल्या भिंगड वाठारांतल्यान म्हादयचो उगम जाता. आता तुमी म्हणटले अशें म्हादयची लांबाय कितली? म्हादयची लांबाय 81 किलोमीटर, 35 किलोमीटर कर्नाटकांत, 1 किलोमीटर महाराष्ट्रात आणि 45 किलोमीटर गोंयात असो तिचो प्रवास आसा. गोंयच्या 70 वाठारांतल्यान म्हादय माय भितर सरता. 70 गांव तयार जालो हो 70 भाग. 70 भायगड्यांनी म्हादयचो आवय पळोवन आपली मोठी खोड सोडल्या हातूंत किल्लय दुबावलो. 70 कुमारजुव्यान फोडणेच्या लोकांनी म्हादयक आपली माय मानली. तिच्या उदकाचेर शेकड्यांनी वर्सांची शेत रोवपाची परंपरा चलयली. गोरवा वासरांची तार म्हादयच्या उदकान निवळली. मनीस आपली रोजीरोटी ह्या उदकाचेर कमोवंक लागलो. पुरण शेत म्हादयचेर पातळिल्लें मुखेल पीक. अशें कितलेशेच मुखेल पीक म्हादयचेर पातळिल्लें आसा. म्हादयच्या देगणांतलो सैम आमची फुडली संपत्ती. लाखांनी जिवावर सुकळीं जनावरां म्हादयच्या गोपांत रावतात. जशें कर्नाटकांत म्हादय म्हत्वाची तशें गोंयाकूय म्हत्वाची. इश्टानो, कर्नाटक सरकाराचो कळसा मंडळी प्रकल्प हो असंवेदनशील प्रकल्प. मनीसकुळाचो हुस्को, पर्यावरणाचें नुकसाण, शेताची नासाडी, संस्कृतीचो विफर अशे कितलेशेच विशयांचेर जर कर्नाटक सरकार संवेदनशील आशिल्लो जाल्यार आयज घडये कळसा अस्तित्वांतच येनाशिल्लो. म्हादय सुकतकच गोंयचेर कशे तरेन इतलो मोठो संकट येतलें हें कळून लेगीत अशी कृती करप हें मनीसपण शेणिल्लें चवतालें. इश्टानो, गोंय हें भाशणकारांचें. दर पावला पावला उदकाचेर खेळ करपी खेळगडी आमकां पळोवपाक मेळटात. अशा खेळांतल्यान फक्त सर्ती जिखूं येता. म्हादय माय वाचोवप कठीणच. हाताबोटार मेजपी पर्यावरण प्रेमी सोडले जाल्यार आनी कोणूच तिचे वासकुशीक गेले ना. फाटलीं कितलींशींच वर्सां म्हादयचो विशय चलता. आमचें आमच्या गोंयाचो इतिहास चळवळीचो. गोंय मुक्ती, ओपिनियन पोल, राज्यभास चळवळ, घटक राजनी अशी कितलीशींच झुजां आमची गोंय जिखतात. झगडा फक्त नवे गोंय. आवयची राखण करप हें आमचें कर्तव्य. इश्टानो, थोड्या लोकांक म्हादय कितें हेंच खबर ना. खबर आशिल्ले कांय जाण म्हणटा ती आमकां लागना, ती उत्तर गोंयाक लागता. कांय जाण म्हणटा हो सरकाराचो विशय. थोडे तर म्हणटा आरे आमी कितें करपाचें, हो सरकाराचो विशय, आमी मदींच पडून कितें करपाचें. गोंयकारो, अशा मानसिकतायेन आमी फाटीं उरतले. इश्टानो, परत संघटीत जावया. आमचें म्हादय माय वाटोवया. म्हादय आमची आवय, ती ना जावप म्हणजे गोंय काबार जावप. चला जाता तितली जनजागृती करून फुडें सरया. आमचें म्हादय माय वाटोवया. जय गोंय, जय गोंय. नमस्कार. सगळ्यांक म्हजो माया मोगाचो येवकार. म्हजें नांव राजेश नायक. हांव द न्यू एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट येत्या 9वी ग्रुपसाड्याक हांगा शिकता. तर म्हजो आयचो मुद्दो जावन आसा आमची म्हादय आमची आवय. सह्याद्रीच्या दर्यापांचांतल्यान जन्मली आमची माय. सह्याद्रीच्या दर्यापांचांतल्यान जन्मली आमची माय. तिच्याच मोवावरी उपकार तान भागोवपी आमची माय. तिच्याच मोवावरी उपकार तान भागोवपी आमची माय. कुळागरां आनी शेताबाटा राखपी आमची माय. कुळागरां आनी शेताबाटा राखपी आमची माय. गोंयकारांक दूध पाजपी एकटीच पवित्र माय. गोंयकारांक दूध पाजपी एकटीच पवित्र माय. आता हड्डे फुलोवन शांत खावपी मांडवी जावन तूंच माय. आता हड्डे फुलोवन शांत खावपी मांडवी जावन तूंच माय. तुझ्या वृद्ध अवस्थेत धीट आसा तुझे गोंयकार माय. धीट आसा तुझे भुरगे माय. धीट आसा तुझे भुरगे माय. आवय कशें सोडचें भुरग्याक. आवय कशें सोडचें भुरग्याक. रगताता प्रत्येक हड्ड्याक. आता मामा पुरो जाले खूब. मामा पुरो जाले. मादर आमचे प्राण, आमचे अस्तित्व, आमची अस्मिताय.
जिच्या कर्तृत्वाक लागून जिच्या पालवातारात आज आम्ही सगळे परिवार जगतात. दारात आयिल्ल्या दुश्मनाची लेगीत ताण भागयतात. तिच्या मायेचो मरणाघात टेकला. दुधा बगर माणकुल्यांचो जीव धोक्यात पडटा. तसो काळ आमचो लागीं पावला. आमचो काळ लागीं. अरे बोट दिल्यार हात गिळपी ह्या लोकांक आज बोट चढला. हे बळटात आमच्या आवयच्या केस्टाक धरून आपल्या भुरग्या कडल्यान पयस करपाचो कट रचयला. ते कोण जगत आडले बगर रावना. म्हादय गोंयचे गिरेस्तकार, आमची अस्मिताय आनी आमचो तुरो. ह्या तुऱ्याक सोडतना आमचो आवाज वाडटलोच आनी थेंब्या खातीर वाडटलो. 24 टीएमसी न्हय तर अखंड म्हादय गोंयच्या भूतकाळ आनी भविश्य. म्हादय 111 किलोमीटर रुंद गोंयच्या सैमाचे आनी आपल्या सासायेन आपल्या हिंदी गोंयांत आयल्या. अश्यो गोंयांत कर्नाटका सारक्यो 20 नदयो व्हांवनात. पूण एक पालक दिता ती म्हणटा ती आमची सगळ्यांची मोवाळ म्हादय. सह्याद्री पासून अरबी सागरा मेरेन व्हांवपी आमची ही म्हादय. सह्याद्री पासून अरबी सागरा मेरेन व्हांवपी आमची ही म्हादय गोंयांत पावचे पयलीं बांदारो घालून तिका कर्नाटकाच्या मलप्रमाणे गुंडोवपाचो विनाशकारी कट जाल्लो आसा. अरे केंद्रान सुद्धा ह्या प्रकल्पाक मंजुरी दिली. जर हो प्रकल्प यशस्वी थारलो जाल्यार आमच्या माणकुले गोंय सुख्यार येवपाक वेळ लागचो ना. म्हादयचेर तिगून आशिल्ली जैव विविधताय, शेतावटा कुळागरां आनी नुस्तेमारी जीवनशैल्याचेर हावळी येयलो. अग्नी, नदयो, दोंगर, माती आनी वारो ही पंचमहाभूतां कोणाची पिट्याची नासतात तर ती त्या परमात्म्याची आसता. आनी हाचेर हात घालप म्हळ्यार विनाशाक आपोवणे दिवप. ताका लागून आतां खरें सुशेगाद गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा. आमकां भिवपाची गरज आसा. कोरोनाच्या काळात म्हादय करून फोडपी हे लोकांक शिक्षा दिवची आज आदार दिवपी ह्या सरकाराक आमचो प्रश्न जावन आसा. आज तांणी कळसा बांदुरा धरण बांदिल्ली आसा आनी बांदारो करचो पयलीं आमी हवाय घालप जाल्यार आमचें गोंय जगतलें. गोंयकारांनो आमची भीक वाचयात. आमचो तुरो वाचयात. आमची म्हादय वाचयात. आमची आवय मांडवी म्हादय मारता आमकां उलो. आमची आवय मांडवी म्हादय मारता आमकां उलो. जागे जायात गोंयकारांनो, जागे जायात. आतां जाले पुरो. आमची म्हादय आमकां जाय. जागे जायात. गोंयकारांनो, जागे जायात. नमस्कार. म्हादय आमची जिवंत आनी शेतकऱ्यांक वर्साची सांगली. तुझ्या तालिमांतल्यान कशें मुक्त जातलें हांव आई, कशें मुक्त जातलें हांव आई. मानरीक जजेस हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे मान्य आनी म्हज्या मोगाळ इश्टिणींनो, तुमकां सगळ्यांक हांव खुशाल बरें सकाळ आंवयता. आयज म्हजो उलोवपाचो विशय आसा आमची म्हादय, आमची आवय. आत्मा आनी ईश्वर ह्या दोगांचो मेळ. आवय म्हणल्यार आपल्या भुरग्याचेर मायेचेर पाखरां घालपी एक मोगाळ अस्तुरी. आवय ताका आपल्या माया मोग दिता आनी वाडयता. एखादे सान भुरगें जेन्ना जल्माक येता तेन्ना ते आपल्या आवयच्या दुदाचेर पोसता. आनी आमचें गोंय आमच्या म्हादयच्या दुदाचेर पोसता. हे फक्त उदकूच न्हय तर तें म्हादयच्या छातीतलें दूद ज्याची तुळा आमी कोण्णा कडेच करपाक शकना. आमच्या आवय म्हणल्यार म्हादय शेकडे वर्सांनी आमचेर कृपा केली. आपलो माया मोग दिला आनी आपले उदक दिलें. तर आतां आमचेर सागर कित्याक? तिच्या दुदाच्या रिणांतल्यान आमी मुक्त जावपाक पावतले. आमचें गोंय सैमीक सोबीतकाय नटलेली भूंय. देवादिकाचे सासन
आम्ही जिका मांडवी म्हणून वळखतात ती कधी काळासां गोयच्या भुयेखातीर व्हडली आवड काडल्या आणि तिच्या ह्या व्हडली आवडीच्या रुपा खातीर आमी तिका म्हादय हे नांव दिलें. म्हादय निसर्गाचे अद्भुत चमत्कार सैमाचे एक व्हडले अप्रूप अजाप दोंगराच्या गड्यावकारींतल्यान देंवतना ती जेन्ना आमच्या भुंयेवयल्या समृद्ध जंगलांतल्यान बारकाली फाडी वाटे मेळटल्या त्या ल्हान व्हड न्हाल्यो व्हाळव्हाळ्यो हांकां आपले ओटये घेवन ती जेन्ना काळ्या टुकटुकीत खडपावयल्यान कोसळ्ळ्या तेन्ना एक अद्भुत देखावो पळोवपाक मेळटा. म्हादयच्या निरंतर व्हांवपाच्या ह्या प्रवाहाक लागून हांगसरली रानां वनां तिगून आसात, संपन्न आसात. आमचे म्हादय शेकडे वर्सां पासून आमची कृपा करीत तिच्या अमृता समान उदकान आमकां सदा सर्वकाळ जिवदान दिला. तिच्या उदकाचेर आमच्या समज गोंयकाराचो पेंड पोसतलो. आमच्या शेतां फुल्ल्यो. आमच्या म्हादयच्या ताटाचेर आमच्या पिळग्यांची संस्कृताय रुजली वाडली आनी फाकार्य केली. एखाद्या प्रेमिके प्रमाण सह्याद्रीच्या दोंगरावयल्यान धडधडत कडकडत मोग सिंधू सागराच्या गोपाक तरी गेली आनी आपल्या गोड मोवाळ उदकान तिणें दर्याच्या उदकाचेर कांचां नश्ट करून तातूंत गोडसाण हाडली. हें उदक पिवन सगळ्या लोकांची मनां तृप्त जाली. हो चमत्कार घडोवंकूच नाशिल्लो जाल्यार आमची शेतां पाटां पिकावळ सोडूनच दी आयज उदकाच्या थेंब्या आमी तळमळ्ळ्या आशिल्ली. आमची तान केन्नाच भागोवंक पावची नाशिल्ली. आमची आयज म्हादय न्हंयेक लागून आमची उपजिविका चलता. ही न्हंय म्हणल्यार जायत्या लोकांचे जगपाचें साधन जावन आसा. आमची आवय निस्वार्थीपणान न्हंय जिवीत दिलें. आमची तान भागयली. आतां तर हें वेगळेंच प्रकरण. आमच्या आवयच्या उदकाक आड घालून वेगळी वळण करपाचो यत्न सुरू आसा. म्हादय न्हंयेक लागून आमच्या प्रदेशाक सुजलाम आनी सुफलाम हो आशिर्वाद मेळ्ळो. शेकडे वर्सां पासून अखंड रावपी ही न्हंय हांगसरल्या लोकांचे मूळ आदार जाल्या कारणान तिका आदर आनी मान सन्मान लाभलो. अशी ही आवय भशेन ती आवय सारकी मोगाळ आनी कृपाळू. आयज आमची म्हादय खळखळत व्हांवत रावली जाल्यारूच गोंयचें अस्तित्व तिगून उरतलें. आयज म्हादय न्हंयेचें म्हणल्यार आमच्या आवयचें अस्तित्व पणाक लागला. म्हादय बचाव मोहिमेंत जायते तरणाटे सहभागी जाल्यात. हेरांनी फुडें येवपाक जाय. 1967 जन्मात पवनाच्या आंदोलनात कोंकणी कवी मनोहरराय सरदेसाय म्हणटाले, तरणे तशे दांडगे तुम्ही अजून कशे रावल्या दोगी, तरणे तशे दांडगे तुम्ही अजून कशे रावल्या दोगी, हड्ड्यातले एंगळायज धबधबून जामती जागे जाड जागे. हड्ड्यातले एंगळ पेटे आमची म्हादय आमची आवय, आमची म्हादय आमकां जाय म्हणत सगळे गोंयकार एकठांय जाल्यार म्हादयचें रक्षण करपाक आमी आमच्या बळग्यान आनी एकवटान करतले हातूंत दुबाव ना. आमी आमच्या आवय खातीर इतले तरी करतलेच न्हय. देव बरें करूं. सर्तीचें 6वें इनाम फावो जालां शर्वा कुडचडकर. हांव मागता दुर्गादास कामत हांचे कडेन ताणें इनाम मेळोवचें. सर्तीचें 5वें इनाम फावो जालां बाय त्रिशा कामत. हांव मागता विकासराव भगत हांचे कडेन ताणें हें इनाम मेळोवचें.
सर्तीचे चौथे इनाम फावो जाला ईशा कामत मलेकार हांकां. मागता सुशांत कोकळकर हांचे कडेन ताणें हें इनाम दिवचें. सर्तीचे तिसरें इनाम फावो जाला राजस नायक हांकां. हांव मागता प्रशांत बाब नायक हांचे कडेन ताणें हें इनाम दिवचें. तशेंच दुसरें इनाम फावो जाला बाय श्रीजा आळवे हाका. मागता प्रजलबाब साखरदांडे हांचे कडेन ताणें हें इनाम दिवचें. तशेंच मागता बाब आनी सर्तीचें पयलें इनाम फावो जाला अंशा अजीत नायक हाका. हांव मागता आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे मोहनदास बाब लोलयेकर हांचे कडेन ताणें हें इनाम दिवचें. तुम्ही पळयता गोवा न्यूज.